Welcome back to Ingwa News. Taxi owners met with the Director of Transport to oppose the Goa Transport Aggregate Guidelines 2025, rejecting regulations for the app-based services. The Department of Transport proposed uniform rates to balance affordability and driver earnings. Officials described the discussion as a constructive. From the transport department side, today we held a very productive and meaningful meeting with several taxi association and their leaders. So transport department has proposed a new framework and a new idea to the taxi association on how they can improve their businesses and how they can also adopt new technologies to ensure taxi services are available as a matter of convenience both to the tourists as well as the locals. So they have listened to all our suggestions and they have also given some feedback to us, and they have requested that some time should be given to them so that they can also consult their own stakeholders, and they said they are ready to work with us in a trust based manner, in a positive manner with solutions, and they have asked us to give some time to them so that they can think about all the ideas that we have given and come back to us as early as possible. Nine. There is nothing of that sort. We have only presented what we are suggesting as a solution to them. They have understood the solution and they are very positive about it. No, but what is the solution? The solution that we have suggested is in the form of a booklet that can be shared with the media. That booklet has all the aspects of the solution. And what we are suggesting is that we should have adopt a uniform rate and ensure that the earnings of the driver should be protected irrespective of what kind of service or what kind of aggregator they are. Is it only of the uniform rate, or is it only also to get new apps or something like that? Because there have been rumors that it is about the rate and it is about the driver's interest. So whatever the drivers feel is beneficial to them, and at the same time ensuring the convenience of the tourists and the locals is also very important. Apps, taxis is not just for the tourists but it's also for the locals. So even the locals will get benefited if there is a convenience available for taxi booking. So we have discussed all the ideas and they are very positive and they want to think about those ideas and get back. what is the uniform rate you are talking about? Whatever is the government notified rate. In which he has explained to us, and we told him we need to get back to him about various issues which we have to discuss. And it was a successful meeting because we have actually, it's a long time since we met the director. So we're looking forward for another fruitful meeting. And that's it. Thank you. When will be next meeting? It will be informed shortly. He will inform us. Are you satisfied by the we have to give him a feedback. We will come back to the feedback and then we'll have another. पण आमको एक्सप्लेन करा एक्झॅक्टली व्हाट वाज द मीटिंग, किती डिस्कशन झाले, फीडबॅक बाबा The meeting was suggestion किती सांगाले, तुम्ही किती सांगाले ते सांगा मला. The meeting was the director has a suggestion that Goa Transport is, they have an app and they are recommending that we try and join it. एम Yeah. He's an aggregator. So we have told him our which app? there's no app. एग्रीगेटर पॉलिसी Aggregator सो तेजेर तेणें एक ड्राफ्ट केला कोणी डिपार्टमेंटा. सो तेजेर तेणें आमकां आपयल्लें की डिस्कशन करपाक. सो आमी आमच्यो डिफिकल्टी कितें आहा तेका एक्सप्रेस केला. तो एग्री जाता, तो कितें म्हणटा हेच्या फुडें सिरीज ऑफ मिटींग करुया, तुमच्यो कितें डिफिकल्टी आहा ते रिजॉल्व करुया, हितून समज घालून जाता. तो म्हणटा तुमकां पॉसिबली आपूण जॉयन जाय म्हणिना, बट एक परमनंट सोल्युशन काडया म्हणटा. रेटी बद्दल किती उलोवप जालें? रेटी बद्दलूय डिस्कशन जाला, कशी कितें इफेक्ट जाता, खंय लो म्हणजे शॉर्ट डिस्टन्स इफेक्ट, लॉंग टर्म इफेक्ट, सगळें डिस्कशन आयज फर्स्ट मिटींग जाला. मागीर इतले तरी म्हाका दिसता डायरेक्टर आमी आफ्टर 5-6 years मेळटा, आमकां अपॉयंटमेंट मेळनासलें. ह्या डायरेक्टरान आमकां अपॉयंटमेंट दिला. आयची मिटींगान पॉझिटिव्ह सायन खंय तरी मुवमेंट जाता. इवन तो एग्री जाता, डायरेक्ट सर्टन गजाली आहा जावं शकना. तो इवन हें मानता की गोवा कांट बी कंपेर विथ मेट्रोपॉलिटन सिटीज लायक मुंबय, दिल्ली. सो डिस्कशन हेल्दी जाला. सो तेणें सांगलें इमिजिएटली त्या एटीडींकूय तेणें डायरेक्शन दिलां आमच्या वांगडा बस वर्कआउट कर, कितें इमिजिएटली परवा जाय परवा मिटींग घेवया. सो तो म्हणटा मिटींग घेवन हें रिजॉल्व करया, परमनंटली रिजॉल्व करया. इतलेंच मुवींग इन अ पॉझिटिव्ह वे. ॲप इज रूल्ड आउट. ॲप इज रूल्ड आउट म्हणल्यार आमच्या सायडीन वी आर नॉट जॉयनींग ॲपाक आमची फेवरेबल ना, कित्याक आमी रिजन सांगला तेका. इवन तो एग्री जाला. ओके, तो कितें म्हणटा एका मिटिंगेन हें जाय तें जावचें ना म्हणटा. वील हॅव अ कंटिन्यू सिरीज ऑफ मिटींग अँड लेट अस रिजॉल्व द इशू म्हणटा. पॉलिसी टॉकिंग अबाउट मरे. हां, बेसिकली आयज डिस्कशन इट वॉज ऑन पॉलिसी आनी आमी ते पॉलिसी मीन्स एपाचेर एपाचेर आनी आमी कित्याक सांगला वाय इट इज नॉट फिजिबल तेका एक्सप्लेन केला. सो तेणें सर्टन गजाली आमचे एग्री जाला.
आता ते इनिशियल स्टेजीर सगळे भितरले डिस्कशन सांगू शकना म्हणजे खंयच्या पॉयंटार तुमकां ॲप कित्याक नाका ॲप नाका फिजिबल ना न्हू तो ताका रिजन सांगला कित्याक फिजिबल ना लायक एग्जाम्पल आतां कोस्टल बेल्टाक आमी ऑपरेट करता कोस्टल बेल्टाक आमी ऑपरेट करता बार्देश आमी एटीडी बार्देशाच्या अंडर येता सो बार्देशान 7 कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा एज पर असिस्टंट डायरेक्टर 7,000 कार रजिस्टर आहा खंय बार्देशान आणि मेजरच्यांक 80% गाडयो फक्त कोस्टल बेल्ट ऑफ कलांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी शिवोली म्हणजे ते 5,000 प्रेझन्स ऑफ टॅक्सी आहा थंय प्रॉब्लम आहा कित्याक एक्चुअली बेसिकली ॲप कित्याक इंट्रोड्यूस जाले नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ टॅक्सी बट कोस्टल बेल्ट प्रॉब्लम आहा ओवर बर्डनिंग ऑफ टॅक्सी सो तेजेरूय डिस्कशन जालां कशें कितें करूं जाल्यार आपूण हेजेर जे आमी पॉयंट मारला डिफिकल्टी तेजेर कितें सोल्युशन आपूण दिवंक शकता ते फुडल्या मिटिंगेक सांगता म्हटलं हांवें फाटल्यो ज्यो मिटिंगे जाल्या पळय म्हणजे कालांगूट जावपाच्यो आसल्यो त्यो वॉज अ पार्ट ऑफ द सेम सिरीज मिटींग इट वॉज कलांगूट मिटींग कॅन्सील जाल्ली कलांगूट मिटींग वॉज कॅन्सील ओके मात्र आनी एक विशय म्हणटा पळय बिकॉज तुमी आसा म्हणून सगळे सगळो टायम एंड अगेन आमी पळयता एक्सिडंट वॉट इज दिस Accident, the best person would be able to answer the director of transport. आपल्या गाडयो ट्युरिस्ट पळय ते कोणूय जावं ते घेवन दुसरो कोण थंय तेका आमी कशें कंट्रोल करूं शकता इनिशियल स्टेजीर कितें डिस्कस तेजेर कित्याक सडन ते डिस्कशन म्हणल्यार गोंय कितें तें आजून हे जावना नो डिस्कशन वॉज ऑन बोथ सायड So what was your side points? वी हॅव मेन्शन टू डायरेक्टर What is those But points? आता डिस्कस करू शकता तेजे सोल्युशन इनिशियल फर्स्ट मिटींग जालो ना आम्ही बेसिकली तेका सांगला कितें किलोमिटर सडन गजाली किलोमिटर फिजिबल ना किलोमिटर रेट फिजिबल ना तो एग्री जाला आनी तेणें म्हटला थंय जाय जाल्यार पॉयंट टू पॉयंट नेट नोटिफाय करूया सो सडन गजालींक ताणें सांगला ओके आपुणूय मानता फिजिबल ना लायक आतां हांवें सांगला ओवर बर्डनींग एग्री जाला तो ओवर बर्डनींग आसा ज्या जाग्यार 5,000 टॅक्सी 10 किलोमिटर रेडियसाचेर आहा ते कश्यो कमी तेजेर वर्कआउट करता म्हटलं हांवें पूण तूं फिजिबल ना म्हणटा आतां कशें चलयता तुमी खंयचें आतां तुमी चलता म्हणटा तुमी आतां आमी क्यूआन रावन 3 दिसान 4 दिसान भाडें मारता ते मागीर रेट तुमकां फिजिबल पडटा परवडटा काय म्हणटा एट प्रेझेंट नाच न्हू ना एपाचें उलयना अदरवायज नो एट प्रेझेंट इवन इट इज नॉट प्रॉफिटेबल कित्याक जो वॉल्यूम आसा पळय एका हॉटेला भायर 40-50 गाडयो सगळ्यांनी कितें केलां आपूण सेल्फ एम्प्लॉयड जावपाक घेतला तो कोणाक कोण आडोवंक शकना सो ताका इवन सांगला परमीट आहा पळय सद्या बंद करचें म्हणजे टॅक्सी परमीट तुमी सुबेज सांगला सांगला आमी मागणी घातला तो कितें म्हणटा तो म्हणटा आय विल वर्क इट इज म्हणटा आय विल वर्क म्हणटा इवन आपल्या मेरेन मेसेजी तरी लागेल पण परमीट दिता आहा ना तेणें फुडें बंद करता म्हटला न्हू हय ॲप नाका तुमकां ॲप जाय की ना ॲप नाका टुरिझम मिनिस्टर सांगता की ॲप इज द Only solution. ओनली वन सोल्युशन टुरिझम मिनिस्टर पूण मिनिस्टर ताका अशें आतां आमी एज अ ऑपरेटर हांव एज अ ऑपरेटर म्हाका हांव कसो सर्वायव जातलो तें हांव सांगूंक शकता ना तेजेर कितें आतां पळय डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट मिटींग खरीच बरी जाल्ली आसा सो तेजेर अनवॉन्टेड स्टेटमेंट करून फायदो ना मिनिस्टर म्हणटा फ्युचर इज डिजिटल म्हणटा रे तो लास्ट 5 इयर्स स्टेटमेंट करीत आहा तुमी हातीन मोबायल घेवन भोंवता न्हू तुमकां That is not digital. ॲप नाका फायनल Wait. तो ॲप नाका तुमकां कितें म्हणटा? यू डोंट वॉन्ट ॲप इज नॉट अ सोल्युशन नो अकॉर्डिंग टू अस ॲप इज नॉट अ सोल्युशन वॉट इज द रिझन रिजन ॲप इज नॉट अ सोल्युशन रिझन कितें रिजन वो सांगले कोस्टल बेल्ट आहा न्हू ओवर बर्डनिंग ऑफ टॅक्सी आहा न्हू अरे तेच ताका सांगला न्हू आतां मिटिंगेन तेच सांगला तेजें डिस्कशन फुडें जातलें न्हू सो तो पॉझिटिव्ह रिप्लाय जाल्यार चिंतूं शकता फुडें न्हू पॉझिटिव्ह रिप्लाय जाल्यार टॅक्सी सुबेज लोकलूच घेता न्हू कोण आतां ठीक आहे तेणें ते सगळे आमी लिगली वर्कआउट करून सगळे युनिफॉर्म करपाक वन ऑफ द सोल्युशन तेणें युनिफॉर्म रेट सांगला तुमची आणि गोवा सगळे इवन लास्ट टायम ट्युरिझम मिनिस्टर स्टेटमेंट केल्लो की रेट हॅज टू बी युनिफॉर्म अक्रॉस गोवा सो इवन तेजेर तेणें सांगला रेट हॅज टू बी युनिफॉर्म इन वील वर्कआउट हाव टू मेक इट म्हण सांगला सो आयज एक मिटींग जाला थँक्यू सॉरी तुमकां आपोवन कळ्ळें हांगा येयलें म्हण सो हेज्या फुडें सोल्युशन पळोवया पॉझिटिव्ह आहा आमी कित्याक आयज मिटींग बरी जाल्ली आसा आमची ती गोवा ट्रान्सपोर्ट एग्रिगेटर गायडलायन्स 2025 आहा सरकारान पळय हाडल्या ती ओपोज करपाक सो आमचें डेलिगेशन गेलें डिस्कशन जालें हेल्दी डिस्कशन जालें म्हणटा सो ताका थोड्यो गोश्टी कळ्ळ्या डायरेक्टरान आनी डायरेक्टरान हांगा आतां ब्रिफींगूय केलां आमच्या जे कोण गेल्ले म्हणटा तेंच्यांनी ब्रिफींग केलां सो आमी एग्रिगेटराक आनी बेस्ट टॅक्सीक ओपोज करता फिजिबल ना ज्यो गोश्टी टॅक्नॉलॉजी फिजिबल आहा ती ऑलरेडी आमी एडॉप्ट केल्ल्या जशें आमचे खुबशे वेबसायटीचेर जावं खुबशे गोश्टीचेर आमी ज्यो गोश्टी फिजिबल आहा तशें आमी करता काम सो आमी जे एग्रिगेटर आनी बेस्ट टॅक्सी झगडी जाल्ली आमची ती तुमच्या घुसता जी मिडियान आमकां सपोर्ट केला आमच्या गोंयच्या लोकांनी आमकां सपोर्ट करूंक ना करूंक बट मिडियान खूब सपोर्ट केला आनी तुमच्या घुसतार ही आमची लढाई चल्ल्या सो हेज्या फुडें आमचें कितें आहा न्हू बरें वायट तें तुमकां आमी मिडिया मार्फत सांगतले वेबसायटीचेर तुमी फिजिबल आहा ज्यो टॅक्नॉलॉजी पळय वन सेकंड
एप बेस्ड टॅक्सी इज नॉट फिजिबल. दिस इज नॉट अ मेट्रोपॉलिटन सिटी, रायट? कोणा तुका आतां विशय कसो आहा, आमच्या हांगा आतां कशें आहा, एप बेस्ड टॅक्सी गोंयांत मेट्रोपॉलिटन सिटीनीच चलता. सो तशें ज्यो गोश्ट जंय फिजिबल आहा थंय चलोवंक शकता न्हू. आमी गोवा इज अ टुरिस्ट स्टेट. कोणा तुका एप बेस्ड टॅक्सी खंय येता फ्रॉम मोपा एअरपोर्ट टू हांगा चलोवंक शकता कोस्टल बेल्टार. दॅट्स ऑल. कोणा थंयसरूच तेका लागून जी फिजिबल ना गोश्टी ती आमी करूया. वेबसायट इज फिजिबल म्हणटा वेबसायट इज पळय कशें आहा, थोड्या हॉटेला भायर आमी भाडी मारता, थोड्या खंय जर अवेलेबल ना तर गुगल सर्च करता आनी टॅक्सी हाडटा. विशय सोंपलो न्हू. Do you agree that website can also be an app? No, website is not app is different and website is different. पण वेबसाईट ॲपान But sir, the thing is that कितें तुका this is the आमी आतां इतकी वर्सां आमी झगडटा. 2014च्यान जेन्ना ओला येयलो तेन्ना झगडटा, 2018च्यान झगडटा. आमी आजून म्हाजो सर्वायव आहा कित्याक आमी एपाक जॉयन जावंक ना. आनी आमी सर्वायव आनी आमची झगडी जंय चालू आहा तुमकां लागून सक्सेस जाल्ले मिडियाक लागून. फ्युचर इज वॉट पात्रांव अकॉर्डिंग टू यू? माझा एक क्वेश्चन No, ABS is not a future. ABS is not a future. माझा एक क्वेश्चन now. You all are focusing only on tourists, but locals in take the taxi. That app is. I'll explain you. On that question, I'll explain you. Goa is the state where सगळ्यांत चड फोर व्हिलर रजिस्टर्ड आहा. एज पर माय नॉलेज 52.8% लोकांकडे आयच्या दिसान ह्या कार्स आहा. आणि 92% का 93% लोकांकडे टू व्हिलर आहा. सो मोड ऑफ ट्रान्सपोर्टेशन फॉर पब्लिक इट्स ऑलरेडी सॉल्व्ड. हाव People have got their own vehicles. ॲक्सिडेंट मारीत आहा ते मागीर कितें? But that's the other thing. That director and they are answerable for that. आम्ही taxi car, we are not answerable for that. I'm just asking you because you are giving me calculation. No, this is the calculation what I've got. So I'm serious. Anyway, thank you very much. Thanks.